गाइज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आपसो सगळी बरी आहा म्हणून आमी बी बरी आहा. आनी एजॉय सोदता डॅडीन नांव विचारूं ना दिसता न्हू, सो तेकाय तितू हे ना तो विचारूं ना, पूण तुमकां चोयता न्हू ब्लॉग, सो तुमकां कळटलें. थँक्यू सो मच डॅडीक इतलो रिस्पेक्ट दिल म्हणून तेन्ना तुमी स्मायल केलो म्हणून. आनी मागीर आपूण येता म्हणल्यार हांव आपल्या रावली खंय ती तालिगांव हेजे आमचे होंडा शोरूम आहा न्हू, तो इन्शुरन्स भरूंक गेलोलो गाडयेचें टू व्हिलराचें. सो तिंगा ती 2 जाणां आलोली हूंय, 2 जाणांनी तेका उडकिलो हूंय. थँक्यू सो मच डॅडी कितू रिस्पेक्ट दिल म्हणून आनी तूं मोग दिताय म्हणून आमगे व्लॉग्सांक बी. थँक्यू सो मच डॅडी म्हाका स्पेशली तुमगे हें सांगलां तुमकां थँक्यू म्हणलां. ओके थँक्यू सो मच आमगे व्लॉग्स पळयता म्हणून आमकां इतू मोग दिता म्हणून. आनी हांवें पुडींग केलो न्हू काल, तें पुडींग बरें जालोलें, बरें टेस्ट बरो येयला, सगळें सारकें जाला. सो तुमी बी तेगे चॅनलार शॅनॉन व्लॉग्स म्हणून आहा, शॅनॉन रिबेलो ब्लॉग्स म्हणून आहा, सो तेगे चॅनलारूय वचून चोयात तेजी रेसिपीज. तेगे रेसिपीज सिंपल आनी इजी टू मेक रेसिपीज आसाय तेगे, चड हायफाय रेसिपीज आसनाय तेगेल्यो, सिंपल आनी इजी टू मेक रेसिपीज तेगेल्यो. सो तेगे रेसिपी चोयाय आनी कोराय, प्लस आमगे बी आमचे कोत्ता न्हू तुमी, सो तेगे बी कोराय. आनी तेगे हांवें ती ट्राय केलोली. आनी आतां हांव जेवन येयला आनी आयज व्हडलेशें कांय करूं ना. बाबा पुलाव केलोलो आनी बाबा पुलाव जाल्यार हात न्हू शीत जाल्यार जेवना, पूण आयज पुलावूय ताणें खावूं ना. आयज कांयच जेवना तो, थोंडी जाल्या तेका मातशी वेदर चेंज जालें न्हू. हो बाबा काम वेदर चेंज जालें न्हू तेका लागून काय शी ना. सो गायज तेजे पयलीं तुमी चोयलां आसतलें तेगे क्लिपिंग्स घायल्या काल, तेका इरेजर बी सगलें तें मेळ्ळो न्हू सिरपाचेर. सो तें घेवन तो खेळटा चोय ओगी खेळटा. आयज आतां न्हू व्हडलेशें कांय जेवणाक अशें करूंक नासलेलें. हांवें पोक पेपर फ्राय केलोलें. सो सिंपल रेसिपी, इजी रेसिपी, शॉर्टकट रेसिपी मागयल्यो, सारक्यो शॉर्टकट सिंपल बेगिना जाता तसल्यो रेसिपी मागयल्यो. ते बाबा ओ बाबा तो रावना, तो रडटा मागीर हांव रुमा ना जाल्यार तेजे बुगले ना जाल्यार शॉर्टकट मारता आसलो. ताका लागून हांव सिंपल रेसिपी तुमचे बी शेअर करता, कडेन बी शेअर कोता रेसिपी ती पोक पेपर फ्रायची. ओके सो तुमी बी चोयाय, तुमकां कशी लागली ती मागीर म्हाका सांगाय. आनी थँक्यू सो मच कालच्या व्लॉगाकूय लागून दोन ताका कालच्या व्लॉगाक न्हू खूब जाणांनी डॅडीक तूं हें ब्रेसांव धाडलां आनी तांकां लायक जालें म्हणून. बीफ चॉप बीफ बन्स रेसिपी शेअर केलो न्हू तुमकडे तेगेली, आनी सो ती खूब जाणांक लायक जाली. आनी न्हू म्हाका थँक्यू अश्यो स्पेलिंग मिस्टेक बी जाल्यार म्हाका सांगताय म्हणून. थँक्यू सो मच. एक मिस्टेक 2 कडेन मिस्टेक जाल्या हांवें चोवना. मागीर कितें जाता राती कडेन हें कशें एडिटींग करप, तमलायन करप राती कडेन जाता न्हू तें मागेलें. पूण बाबा आसा जागो आहा जाल्यार मागीर मिस्टेकी जाता. सो फास्ट फास्ट हांव तें कोत्ता आनी मागीर तेका न्हिदोवपा जा. आनी मागीर राती तरी 3 जाली म्हाका कोत्ता म्हळ्यार. राती बाबा जाग जालें तेका हांव कोत्ता तेन्ना, तो उठलो आनी मागीर तेजे बोगले कडेन रावन मागीर मिस्टेकी जावंकूच जाय, त्यो जायना तेगेली म्हण हें न्हू. मागीर मिस्टेकी जाता राती कोणें कोत जालें मागीर म्हाका ओद्दी झेम येता आनी ओद्दी म्हाजें काम कोत्ता, सो मागीर मिस्टेक जाता. येस आय डोंट नो बाबा, यू ओनली हॅड दॅट सर्च वेर यू केप्ट. सो तेका लागून आनी तेंकां म्हाका सांगोत म्हणून मागीर खंय स्पेलिंगा मिस्टेक जाता म्हणून म्हाका सोजमोताय म्हणून बी तेका लागून हें थँक्यू. आनी आतां हांव रेसिपी एड कोत्ता. ओके सो गायज आतां तुमकां शेअर कोत्ता. कायल दवरल्या, थोडेंशें तेल घायलां, तितून मागीर करी लिव्स घायले आनी कांदो घायला आनी तें फोन मारला. ओके आमकां मातशें पेपर घायला तेका लागून हांवें केलें तें डिस्टन्स. सो तितून आनी मीठ आनी आलं लसूण लावन हांवें ऑलरेडी ते सायडी दवरलेलें मात करून मातशें दवरलेलें मातशें लावलें. तें मातशें हितून घायलें कायली आनी मातशें स्टर केलें, मातशें करून दवरलें भाजलें तोंडान घालें आनी मागीर तितून मसालो घायलो. मागीर हांवें तितून मातशें बंद करून दवरलेलें आनी मागीर मातशें जालें तें उदी सुटलो तेन्ना मागीर हांवें ग्रीन चिली घायला, कोरिएंडर पावडर, जिरा पावडर आनी पेपर पावडर घायला आनी बरें मिक्स केलां. ओके सगळें स्टर केलां.
त्या ओदी पिठा पयलींच लावन दवरलो न्हू ताका लागून मागीर फास्ट फास्ट रेसिपीज म्हाका टायम आसता न्हू तेन्ना हांव फास्ट फास्ट करता. सो हें सगळें स्टर करून परतून हांवें धांपून दवरला शिजपाक. ओके मातशें धांपून दवरलें तेच्या उपरांत थोडेंशें उदीक घायलां मातशें बॉयल जावपाक जाय तें मातशें शिजोन येवंक जाय न्हू ताका लागून मातशें थोडेंशें उदीक घायलां. मागीर हांवें पयलीं मातशें धांपून दवरलां आनी मागीर थोडेंशें उदीक घालून सगळें मिक्स करून परतें शिजोवन दवरलां. ओके सो ही मागीर इन्स्टंट पेपर फ्राय रेसिपी सिंपल एंड इजी रेसिपी ती. आणि लास्टाक ना फ्रेश कोरिएंडर घायला. ओके सो ऑलमोस्ट जावन येयल्या उपरांत फ्रेश कोरिएंडर घायला. सो गायज मागीर पेपर फ्राय रेडी आहा. सो तुमी चोय कशें जालें तें. सिंपल आनी इजी रेसिपी तुमी बी ट्राय कराय. ओके गायज तुमी रेसिपी चोयल्या आसतली म्हागेली आनी थँक्यू तुमगे मोग इतो दिता म्हूण आमकां इतू सपोर्ट कोत्ताय म्हूण आनी खूंय मेळ्ळ्यार आमकां अशीच जाप दियाय आमकां बरें दिसता. ओके आनी हो मातसो व्हिडियो लेट येयलो तेन्ना म्हाका त्या दिसा तुमकां मेळोन रोखडें घार येवन सांगलोलें आनी त्या दिसा व्हिडियो शूट केलोलो कितें तरी कारणाक हांव एडिटींग करूंक पावोन आनी ऑलरेडी व्हिडियोज अपलोड करून दवरलेल्यो ताका लागून त्यो चोयताय म्हाजे व्हिडियोज. सो आतां एडिटींग कोता आनी आतां अपलोड कोता व्हिडियो पूण ते शूट केलें तें त्याच दिसा केलोलें आनी दवरलोलें शूट करून मागीर घालता म्हणून म्हाका एडिटींगाक टायमूय मेळ्ळो ना घालपाक आनी ताका लागून तो व्हिडियो उरलो. ओके आनी होप्स तुमकां हो जो व्हिडियो बरो दिसलो म्हूण लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. बाय बाय.